आम्ही कुडका बांबोळी तळावली पंचायतीच्या नावशी हो बांबोळीचो एक जो भाग आसा आनी नावशी हो फामाद एरिया तसो त्या नावशी गांवांत हांगा आसात. नावशी गांव हो एका वटेन दर्यो जुवारी आनी ताजे वयर जो दोंगर आसा. आयज त्या दोंगरार एक व्हडली हावजींग कॉलनी जी उबी आसा जेची तुमी कंपाऊंड आतां वयर पळयता आसतले. मेगा हावजींग म्हणटा तो वन ऑफ द बिगस्ट हावजींग प्रोजेक्ट. त्या त्या सगळ्या हावजींग प्रोजेक्टान तो दोंगर व्यापून गेल्लो आसा आनी नावशीकारांक फक्त एक सकयल्लो थोडोसो जागो आसा. थंय तांच्या घरा व्यतिरिक्त तांची जी धार्मीक स्थळां आशिल्लीं म्हणजे पुरातन काळा पासून हो ट्रायबल समाज एस टी समाज तांची जी जी जागृत अशी देवस्थानां पवित्र अशी स्थानां आशिल्लीं ती ह्या जाग्यार आसात. आनी त्या दोंगराच्या पायथ्या कडेन जेन्ना आमी आसा हांगा आज तुमकां हें जें स्ट्रक्चर दिसता हांगा ती एक्चुली थंय एक बरी झर म्हणजे हो दोंगर जो वयलो आसा थंयच्यान एक झर हांगा येता. हांगा ही जी जागो जो दिसता थंय वयल्यान जे उदक सगळें स्टॉर्म वॉटर रेन वॉटर येतालें ताजी ड्रेन आशिल्ली हांगा आनी तो व्हाळ डायरेक्ट मागीर सकयल जुवारी न्हंयक मेळटा. तो फुडें तुमकां दिसतलो तो आज हांगा आशिल्लो. ही जी मातयेचो डिगार दिसता आनी म्हाज्या लेफ्टाक हे जे दिसता ही जी पताका दिसता जी एरिया मार्क केल्ली आसा मातयेच्या डिगाऱ्यान पोंदा गेल्या थंय एक पवित्र तळी आशिल्ली आनी ताजे कुशीक एक घुमटी आशिल्ली जेका त्या जागृत देवस्थानाक ह्या हांगसरले खंयचेय जर देवस्पण केले कसलोय उत्सव केलो जाल्यार हांगसरल्यान ते उत्सवाची सुरवात जाता. हांगा ताका मान दिता हांगा पालखी येता. आतां ही जर तुमी आयज ही जागा जर पळयत जाल्यार हांगा फक्त मातयेचो डिगारो दिसता आनी ताजे पोंदा हें सगळें चेंपोन गेलां. आनी कांय म्हयन्या पयलीं आमी हांगा आयिल्ले तेन्ना हें काम जें चालू आशिल्लें तेन्ना थोड्यो ज्यो ओरिजिनल जे काम आशिल्लीं ती आमकां दिसलेलीं आनी आमी तो पाठपुरावो करताले. आज जर तुमी हांगा पळयत आनी कांय म्हयन्यांनी आज ह्या मे म्हयन्यान जाल्यार हांगसरलो तो व्हाळ हो पयलींच ताणी पुरोवन गेल्लो. जो ते वयर एक घर दिसता तो व्हाळ त्या सायडीच्यान तो एक्चुली ताजो रस्तो पूण थंय ऑलरेडी एक घर आयलें तांणी त्या व्हाळाचें डायवर्जन केलें पूण सकयल जो उदक वचपाचो असो व्हाळ आसा तो आसा पूण हांगा ना आनी हांगा तो ताणी पुरोवन उडयला. पवित्र अशी झर आशिल्ली ती कोणाक कांय सांगनासतना ताणें आपल्याक जाय तशें हांगा बांदकाम केलां. ताजेर देवस्पण आसता कितें आसता तेजें कांयच आतां हांगा खुणो ना. आनी ऑलरेडी हें उदक झरीचें उदक हें सदांच बरें आसता पिवपाक बरें आसता हें आसता पूण आज तें कंटेमिनेट जालें आसतलें शुअर कित्याक वयर ही सगळी हावजींग कॉलनी आसात आनी ताजें जें उदक आसा तांचो जें सिपेज आसा ती हांगा येतली. आनी मुख्य म्हटल्यार ही जी तळी जी एक बरी तळी आशिल्ली ती तळीच हांगा ना. म्हणजे तुमी इतलो जो मातयेचो डिगारो हांगा दिसता आनी हांगा सद्या ट्रेंचीस आतांच खणल्या काल पयर ते जर पळयत जाल्यार हांणी म्हणजे कितेंच प्लॅन ना. पंचायत हांगा कोण विचारपी ना. हांगसरलो पंच मेंबर तर अक्षरशः न्हिदो काडटा. ताणें कांयच हांगा ऑब्जेक्शन हाडूं ना. तांकां परमिशन ह्या सगळ्या कामाक कोण दिता हेंवूय खबर ना. म्हाका दिसता MLA हांगा येवन गेल्लो आसा तोवूय तांचे कडेन उलयला. पूण ही स्केल जर पळयत जाल्यार हे मनीस फुडें कितेंय करपाक शकता. आतां ते परत हांगा रिटेनिंग वॉल घालून ही तळी परत आपल्या अंडर घेवपाक सोदता आनी एखादी ती नश्टूय जातली. पूण गांवचे एक जे परंपरा आसता गांवचे जे उत्सव आसता ते साजरे करपाक मागीर सगळ्यांक आडखटी येतली. ह्या पवित्रतायेक बाधा येतली. म्हाका दिसता गांवकाऱ्यांनी ऑफिशियल्स ऑथॉरिटीनी हाजेर लक्ष दिवपाक जाय. इतली जी हिल कटींग हांगा चलता इतलो हो स्लोप आसा वयर हो जो डेंजरस जो तुमी कंपाऊंड पळयता तो केन्नाय कोसळपाक शकता जर उदक आयलें. ताका आनी एक थंय पयलें जाल्यार एक मोठे थंय पायप सोडून तांणी थंयचे वयले सगळें उदक म्हणजे पावसान तुमी आतां विचार करात त्या पायपांतल्यान येदे मोठे ते डायमिटराचे पायप आसा तितूंतल्यान सगळो वयले हावजींग कॉलनींतलें सगळें उदक धबधबो कसो देंवतलो तो देंवून हांगा ही झर आसा त्या झरीन तें उदक गेलें. हांगा जर समज तळी फाल्यां जाली वा ना जाली जावं पूण हें सगळें उदक आतां सकयल देंवून हें खंय वयतलें. म्हणजे गांवांत फ्लडींग जावपाचो प्रकार आसा. ग्रावंड वॉटर सगळें थंयच्यान हांगा येतलें आनी अशें सगळी इरेग्युलेटरीज म्हणजे आसा तुमी येदे व्हडलें मॅसीव बांदकाम करता तरी आनिकूय लोकांक फटोवन एडिशनल ह्या लोकांची म्हाका दिसता तुमी जो जागो आसा तेंची धार्मीक स्थळां आसा ती अतिक्रमण चालू आसा हांगा. आनी हाजेर कांयच अशें कोणूच आवाजूय चड करिनात आनी कितें तरी भितरल्यान सेटलमेंट जाल्ल्या भशेन म्हाका दिसता हांगा हें सगळें परत आसा तशें म्हाका दिसता परत पुर्ववत स्थितीर येवपाची गरज आसा. ह्या स्थळाक हात लावं जायना. थंय एक जी घुमटी आशिल्ली ती घुमटी म्हाका दिसता आतां थंय नाच जाल्या. ताजे फुडें कितें करतले हेजेंय कांय क्लॅरिटी ना. आनी जो सकयल्लो व्हाळ आसा ताका एक थोडोच 5-10 मिटर तांणी कितें तरी बांदून थातूर मातूर दवरला पूण तोवूय कोसळपाक शकता. आनी हे सगळी माती जी आसा ही जो लोट आसा तो म्हाका दिसता गांवांत घुसपाक शकता. फुडें सगळी मातयेचोच वाट आसा आनी अक्षरशः चिखल जातलो आनी गांवांत जागो कमी आशिल्ल्यान हे सगळें जे
सगळी ही जी माती आसा वा हें आसा ती सगळी व्हाळान भरतली, ते चोक जातले, फुडें थंय फ्लडींग जावपाची शक्यता आसा. त्याच बरोबर धार्मीक म्हाका दिसता भावनेक हांगा एक म्हाका दिसता लोकांनी ह्या बद्दल लोकांनी जाप विचारपूच जाय कंपनीक. आमी तो विचारतले, पूण हें जें कितें चल्लां तें पुराय एक गैरकारबार असो म्हणपा जाता. पंचायतीचो हाजेर कांय कंट्रोल ना. आमच्या ह्या कुडका पंचायतीन इतकी मोठी मोठी इलिगल कामां चल्ल्यात, स्पेशली ह्याच कंपनीची तेंचे 5 स्टार हॉटेल आसा थंय इलिगल वॉल, हांगा अशें तांणी थंय दुसरी पारंपारीक वाटूय हाडून दवरल्या. इतल्यो गजाली आसतना पंचायत अक्षरशः म्हाका दिसता ह्यांच्याच कुस्तार चलता काय कितें अशें म्हाका डावट येता. हेच तांकां निवडून हाडटा काय कितें असोय डावट येता. आनी लोकांनी ह्या पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या वेळार तरी चिंतपा जाय की अशे जे पंच आसा जे विकपाक शकतात, आख्खे पंचायत मंडळूच विकपाक शकता, तांकां हाडूं जायना. आनी जाप विचारपी केदेंय व्हडलें मागीर तें मॅनेजमेंट आसूं तांकां जाप विचारपी मनीस म्हाका दिसता जाय. आनी लोकप्रतिनिधी स्ट्रॉंग आसपा जाय, हाजेर मोठो आवाज जावपा जाय. हाजेर पॉलिटिक्स करनासतना सगळ्यांनी एकठांय येवन हो इशू म्हाका दिसता सारको डिस्कस करचो पडटलो आनी हांगसरलें सोल्युशन काडचें पडटलें.